असलो कसरो तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आसा जाल्यार या वरवीं कितें जाता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया वय आमी वाचता इसायाच्या बुकांत वचपार 38 वळी 1 ते 7 पयल्या एका आयझाया चॅप्टर 38 वर्सेस 1 to 7 वयर कितें बरयलां. हेजेकियाची पिडा तो पिडेन पडटा. आमी केदाळ पिडेन पडटा सांगा. मेळ्ळें तुजे भितर गेल्ल्या वेळार. हांवें तुमकां ह्या वस्तरित्र वेळार कोण आसली तांकां सांगलें न्ही गे. 2 हप्त्या पयलीं आमचो भाव प्रकाश हांगा सोनवाराचें येता. तो 7th आसा तुमी जाणात. येताना ताजो नश्ट ताणें घरा करूं ना देखून हांगा खंय पक्षी गेरे नश्ट केलो खंय ल्हानशा हॉटलांत. आनी तो नश्ट केल्ल्या उपरांत ताणें कितें केलें कितें पियेलो हांव ना तगलें पोट पाड जालें ताजें. गुळू गुळू मात्र न्ही, चुळू चुळू मात्र न्ही, बुळू बुळू मात्र न्ही. भरती एक हप्तो तो फूड पॉयझन जावन आस्पत्रेंत भरती जालो. कित्याक पिडेन पडलो. मेळ्ळें खाण. साबार जाण आमी आनीकय आमकां थोड्यांक बूद येवना. रांदता आनी दवरता डीप फ्रिजरान दवरता एका दिसाक व्हडणी. आतां एका दिसा पाड जाता आमी दवरया. एका हप्त्याक गे एका म्हयन्याक गे एका वर्साक गे कितें आमी आमचीच भलायकी पाड करून घेता भाव भयणी. केदींच करनाकात. रांदतना कितलें गरज आसा तितलें रांदा आनी फ्रेश जेवा तुमची भलायकी बरी उरता. ती तुमच्या कुडीच्या भलायकी खातीर हांवें सांगचें. मागीर मेळना म्हणून आमी हाडून दवरलें तें थंयच उरलें. तें आयसांत उरोन मागीर कितें जाता ताजी फ्रेशनेस म्हणटा आमी वेता. त्याच प्रमाणे आमच्या आत्मिकान खंय एकटी आमकां आनी वेळ मेळना देखून आनी रजाय मेळना. 5 दीस बरें खावया मागीर सगळें वर्सभर खाय नातल्यार वण्णी म्हळ्यार जायना. आमची भलायकी पाड जाता. देखून शिस्त तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत शिस्त म्हणल्यार आसूंक जाय. हांव एरडण्यान शिकतना म्हज्या टिचरीन कन्नड टिचरीन म्हाका शिकयलें 3 शी मಕ್ಕಳೇ 3 शी ಯಾವಾಗಲೂ ಮರೆಯಬೇಡಿ म्हणटाली. शी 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 आमी चिंतताले आतां एवढाच आसा म्हाका एरडण्यांत आसलें हांव म्हूण ती टिचर म्हजी कन्नड शिकयताली. 3 शी ಯಾವಾಗಲೂ ಮರೆಯಬೇಡಿ म्हणून. शीलू शिस्त शिस्त आनी शीलू शिस्तू शिक्षण. शीला शीला म्हळ्यार नडतें. शिस्तू डिसिप्लीन आनी शिक्षण एज्युकेशन. आज हें गरजेचें भाव भयणी. तुजें म्हजें आमचें जिवीत आज अशें फाल्यां तशें न्ही. तुमच्या दिनाचारींत तुमी सारकें तुमी दिनाचारी पाळटात गे म्हणल्यार तुमकां तुमी सांग तुमी पाळिना जाल्यार तुमच्या थंय शिस्त ना. आमच्या हर एका कामांत आमी त्या प्रमाणे शिस्त पाळिना जाल्यार ती कामां सफळ जायनात. ह्या प्रमाणे आमी जर तर हांगासर मांडून हाडूंक ना आमकां हो परिसर असले एक परिस्थिती असलें एक वातावरण अशें शांत जागो आमकां आसताय. इसरे तर आतां आमी वचून मार्केटींत करूंक जाता सांगा. बसूंक जाता ती उलोवंक जाता आयकूंक जाता. देखून त्या जाग्यार ती वस्त म्हणून आमकां समजता. पयलीं आमी अंगडीक वताले अणगी गुडा अंगडींत सामान कसो आसतलो. दुकोरले म्हणटा तो सोदून खंय इंगी आसा गी सोदून दितालो वय मू. आतां विचारूंक आसा गी शिदा गेल्यार स्मार्ट बाजाराक थंय खंय दवरला तुका कळीत आसा. कोणें सांगची गरज ना कोणा कडेन विचारची गरज ना कोणें खाण दिवची गरज ना वय मू. थंय मॉलाक गेल्यात म्हणजे त्या थंय मॉल वचून खंयचे खंय आसा म्हण सारकें तुका काल डिस्प्ले केला वय मू. खंयचे जाय ते काडटाय तुज्या गाडयेर घालताय मागीर थंय वचून बील करताय घरा हाडून बरें करून दवरताय वय की न्ही. हें कशें कळटा पळय आमकां. मनशाच्या संवसारी जाणवान ह्या संवसारी वस्तूंनी आमी कितले जागृत पळया. संवसारी वस्तूंनी आमी कितले चतूर पळया. तुमच्या घरांनी तुमची मुस्तायकी आसा वय मू. सगळ्यांची मुस्तायकी बरसून दवरल्या न्ही ना गे. या काम करची या आनी घरा घालची मुस्तायकी आनी भायर वेताना घालची मुस्तायकी या काजाराक वेताना घालची मुस्तायकी या हांगा मागण्या येताना घालची मुस्तायकी पुरो वट्ट रास करून घाल्या वय मू ना गे. कशी आहा थोड्यांच्या घरा वट्ट आसता कोण ना.
उठुल्ल्यानी तांचे बेड्ड सारकें करूंक ना या तांचे कितेंय म्हळें मुस्ताकी सारकी करूंक ना. थंयच कळटा आमी आमच्या संवसारी जिवितांत आमच्या कुडीक संबंद जाल्ल्या वस्तूंनी आमच्या जिवाक संबंद जाल्ल्या वस्तूंनी आमी इतले कितें म्हणटात कितें शब्द तो नेग्लिजन्स म्हणटा आमी इंग्लिशांत. निर्लक्ष. आनी तसल्यांची खंडी जावन निर्लक्ष आसा तांच्या आत्मीक जिवितांत. तुका पळोवन सांगीत तूं कशें न्हेसलाय, तूं कशें दिसताय, तूं म्हळ्यार बरें करून केस उगोवन बरें करून तुज्या कुडीची म्हळ्यार सोबाय म्हूण सांगना हांवें मनसुगी तूं सांबाळून आसाय तर, तुज्या घरा आयल्या वेळार तुज्या घरा सगळे वस्तू तूं सांबाळून आसाय तर, तुवें वापरची हर एक वस्त तूं सांबाळून आसाय तर, तुवें खावचें हर एक खाण तूं सांबाळून आसाय तर त्या वेळार आमकां कळटा ओ आजो आत्मय सांबाळून आसा.